सगळ्यांक येवकार आमी सध्या आसा पर्वरे मंत्रालय हांगासर आसा आनी आमी हांगासर येवपाचें कारण इतलेंच की सगळे कडेन बोवाळ चल्ला जो इलेक्ट्रिसिटी बिलांचे जे चार्जीस आसा ज्यो ड्युटीज आसा त्यो वाडयल्या म्हणून बोवाळ जाता. सो हांगासर आमकां कळ्ळें की जे पावर मिनिस्टर आसा सुदीन ढवळीकर ते सध्या मंत्रालयान आसा आपल्या ऑफिसान आसा. सो आमी हांगासर आयल्यात की तांचे कडल्यान जाणा जावन घेवया की खऱ्यांनीच ह्यो ज्यो ड्युटीज आसा त्यो वाडयल्या काय कशें कितें हें म्हाका दिसता तेंच्याकून चड बरें एक्सप्लेन आमकां कोण करपाक शकपाना. तर आमी तांचे कडेन या आनी जाणा जावन घेवया की एक्झॅक्ट कितें आसा. एक पावस बरो पडटा आनी पावस जेन्ना पडटा तेन्ना आमकां नुकसानूय भरपूर जाता आनी हें नुकसान इतलें वादळ जाले नंतर जाता की अशें जर बारीक कितें जर वाडलें जाल्यार सुद्दां प्रॉब्लेम ना आसपाक जायना इतलें नुकसान जाता कारण आमच्यो सगळ्यो ओवरहेड लायनी आसता. आतां जो प्रश्न तुवें विचारला हें गव्हर्मेंट लोकांचें आनी हें गव्हर्मेंट लोकांचें कित्याक म्हणटा हांव इतलें नुकसान जावन सुद्दां फाटल्या काही म्हयन्यांत गव्हर्मेंटान कांयच वाडोवना. जी तुमी कितें वाडयलं म्हणटा ड्युटी ती 2012 जी कितें आसा तशीच आसा 2012तल्यान. आतां काही इंडस्ट्री नव्यो येता त्यो तातूंत सांबाळून घेवपाक आमकां जाय. त्या खातीर कॅटेगरी वायज आमी ते चेंज करता. आमी खंयचीच ड्युटी आतां डॉमेस्टीक आसूं किंवा आमच्या इंडस्ट्रीक आसूं वाडयल्ली ना. रॉंग मॅसेज कोण तरी मुद्दाम घालता इतलें आमचें नुकसान. हरशीं आमी वाडोवपाक जाय आशिल्ली पूण आमचें इतलें नुकसान जावं सादारण तालुका वायज आज पर्यंत आमकां 25-30 लाख रुपया नुकसान जालां आनी ज्या कडेन फॉरेस्ट एरिया आसा थंय तर तुमी खबरूच आसा कितें प्रॉब्लेम जाले ते. आनी त्या खातीर म्हाका दिसता अश्यो न्यूज फेक न्यूज देण्या पेक्षा बरी चवकशी करची आनी सारक्यो न्यूज दिवच्यो. परतून एकदां एक नोटिफिकेशन आयलें कितें नोटिफिकेशन आमकां काडचें पडटा. 2012 आज वर्सां जालीं कितलीं आज 11 वर्सां जालीं 2012 नंतर. 11 वर्सांत कितल्यो नव्यो नव्यो इंडस्ट्री आयल्यो. ह्यो इंडस्ट्री आमकां नोटिफायड करपाकूच जाय वेगवेगळे. फॉर एक्झाम्पल रेल्वे आयली रेल्वे आमकां घालचीच पडटली. रेल्वे आमी तातूंत आसा थंय घेवंक शकना. रेल्वे एक वेगळी काडचें पडलें. नॅचरली तांचो इश्यू आयलो त्या खातीर तें नोटिफिकेशन काडचें पडलें. सर कांयच हें वाडलें ना म्हणटा तुमी. ना एक सुद्दां पयसो वाडूना. एक्चुली वाडोवपाक जाय तुमकां जाल्यार वाडोवया मागीर. तर पावर मिनिस्टर सुदीन ढवळीकरा कडेन उलयल्या मागीर आमकां कळ्ळें की अशें ते म्हणटा की 2012 मागीरच्यान कांयच ड्युटीज वाडूना म्हणटा ते. फक्त ज्यो न्यू कंपनीज एड जातात ताजे लागून ते म्हणटा की तें नोटिफिकेशन काडचें पडटा. आनी कोणूय जर लोक म्हणटा ते की अशें म्हणटात की ज्यो ड्युटीज वाडल्या जाल्यार ते म्हणटात की ते चूक. आनी तांचें म्हणणें इतलेंच आसा की ड्युटीज वाडोना त्यो आसा तश्यो आसा. ते म्हणटा वाडोवंक जाय आशिल्ल्यो पूण तांच्यांनी ते म्हणटा वाडोवना. खुबशें नुकसानूय म्हणटा ते इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटाक जाता पावसा लागून. एक्चुअली त्यो वाडोवंक जाय आशिल्ल्यो पूण तरी ते म्हणटा की आमी वाडोवना आनी लोकांनी असो बोवाळ करचो न्ही की ड्युटीज वाडयल्या म्हणून. प्रुडंटा खातीर हांव स्वप्नील तारी. Subscribe Prudent social media channel and press bell icon for latest notifications.